गोवाराच्या आयोजित केले सगळे राष्ट्रीय स्पोर्ट्स गोयन चालू आसा आणि त्या स्पोर्ट्सान जवळजवळ आमच्या गोयच्या भुरग्यांनी गोयचे जे स्पोर्ट्समन आसात विविध खेळांनी त्यांच्यानी जवळजवळ माझ्या माहिती प्रमाणे 90-95 मेडल्स त्यांच्यानी मिळाले आहेत. ज्यावेळी एखाद्या भुरग्याक मेडल मेळटा त्यावेळी त्याच्या आई वडिलांक त्याच्या घरच्यांक त्याच्या गांवच्यांक त्याच्या तालुक्याच्या आणि मागीर रोजवयी आमच्या गोंयच्या सगळ्याच लोकांक आनंद जाता. काल परवा पर्यंत एखाद्या खेळाडूक गांवांतले लोक सोडले जाल्यार कोण वळखत नसता पण ज्यावेळी तो मेडल मेळटा त्यांना तो सगळ्यात गोंयचो तर जातात पण देशान त्याचे नाव आमच्या मांद्र्यान जेन्ना येयल्लो सुजल कळसावकर आमच्या ह्या उच्च माध्यमिकचो 12वीचो विद्यार्थी त्यांनी खेळांत सिल्वर मेडल मेळ्ळे आणि गौरवाची गोष्ट संस्था ह्या नात्यान उच्च माध्यमिक ह्या नात्यान शिक्षक ह्या नात्यान नॉन टिचिंग स्टाफ ह्या नात्यान सगळ्यांकच ती अभिमानाची गोष्ट आसा आणि एक टोकन ताबडतोब बाबा खंय ताका मेडल मेळ्ळे आणि संस्थेन त्याचे कॉग्निझन्स घेतले संस्थेन त्याचो एक लहानसो कार्यक्रम घडोवन हाडलो आणि मिडियाच्या मार्फत अख्ख्या गोंयांक ते कळ्ळे. तो लहानसो कार्यक्रम आयोजित केला उच्च माध्यमीक विभागान आणि या कार्यक्रमासाठी आमचे गांवचे प्रथम नागरिक आमच्या संस्थेचे जसे ते पदाधिकारी असतात आणि मोठे खेळाडूचे कार्यकर्ते वयाने लहान असतात आणि बुद्धीन मोठे असतात ज्ञानान मोठे असतात अनेक क्षेत्रात धडाधडीन त्यांचे नाव गोयात जवळजवळ 350 वयर पंचायती असतात. ह्या पंचायतीच्या सरपंचाचे 10-15 सरपंचाचे नाव केल्या पेपरात वाचूंक मेळटा पण अमित सावंताचे वैशिष्ट्य असा की सरपंच झाल्या पासून ते आयज मेरेन ह्या क्षणात मेरेन त्यांचे खंय ना खंय खंय ना खंय जो प्रचार आणि प्रसार माध्यम असा ते त्याचे कॉग्निझन्स घेता असे आमचे सरपंच असतात असे आमच्या या संस्थेचे जे पदाधिकारी असतात. आमच्या गांवच्या वतीन संस्थेच्या वतीन त्यांच्या हस्ते गौरव तुमचो जातलो त्या गौरव ते असतात तुमचे आमचे सुजल कळसावकर असतात त्याची आई ज्याच्या हाती पाण्याची दोरी ही जग उद्धारी अशी आम्ही शिवाजीचे मोठी तपणाय करता पण शिवाजीच्या फाटल्यान मोठी तपश्चर्या मोठो त्याग मोठे कलाटणी देणारी तिची आई असली जिजाबाई त्याचं गुरुदेव असलो दादाचे कोणदेव त्याच प्रकारे त्याची आईचे सुद्धा जरी त्याने मेडल मिळाले तरी सुद्धा आईचे प्रोत्साहन आईचे डायट आईचे मार्गदर्शन आईन त्याका डोळ्यान तेल घालून कसं जगलो कसे मार्गदर्शन केले आई ही सगळ्यात पहिली गुरु असतात असे म्हटले जातात की तुम्ही हसतले कोटेशन केले जाल्यार की आई ही पहिली गुरु असते आणि आई हो तुझो बाबा म्हणून एकदाच सांगता आणि संपूर्ण आयुष्यभर तो गुरु होच बाबा हे मान्य करता अशी मोठी गुरु म्हणजे माता मात्र देवो भो पित्र देवो भो अतिथी देवो भो ही आमची संस्कृती असते असो बोलण्यासारखे खूप असा फक्त खेळा बद्दल 1-2 मिनटां तुमची घेता खेळ जे असा खेळ ज्याका आजच्या युगान आम्ही ऑलराऊंड डेव्हलपमेंट म्हणतात सर्वांगीण शिक्षण म्हणतात ऑल वर्क अँड नो प्ले मेक जॅक अ डल बॉय हे लहानपणापासून आम्ही शिकले ऑल वर्क म्हणजे अभ्यास अभ्यास पालक अभ्यास कर अभ्यासावर अभ्यासा खेळात मासो गेलो की तापोवा मारा आणि अशा तऱ्हेन जॅक म्हणाले एक नॉमिनल जो गुरु असतो ही मेक ही बिकेम अ डल बॉय आशी झालो तो आज आजचे भुरगे सुद्धा ह्या समारंभाचे औचित्य साधून थोडीशी जाणीव तुमकां देतात नॉन टिचिंग त्यांनी स्टाफ असल्या जाल्यार तुमचं सुद्धा भुरग्यांकडे संपर्क असतात मोबाईल हे जे प्रकरण येला मोबाईल हो जो शोध लागला या मोबाईलान मेंटली भुरगो हुशार जाता पण फिजिकली भुरगो हुशार नाही ना तो बसवनच असता बसवनच असता फक्त ही ऑलवेज प्लेईंग विथ द मोबाईल हे जी गोष्ट असा हिची जाणीव शिक्षक ह्या नात्यान पालक ह्या नात्यान आपण दुसऱ्याक करूंक जाय आपल्या घरांचो प्रोग्राम राबवूंक जाय मोबाईलाचो यूज कराच तुम्ही पण 24 तास मोबाईला लहान भुरगे आता माझा नातू जो असा नसलो तो आर्टिस्ट काल येयलो
हाँ तेजा कडेन उलोवंक ना, म्हाज्या कडेन तो उलोवंक ना. सकाळीं उठलो आनी म्हाका म्हणटा आजा म्हाका मोबायल दी. हांव म्हणटा ना बी, कित्याक दिवचो ना तर तुमी तेज्या वांगडा उलोवंक ना. रडपाक स्टार्ट केलें आनी भुरगो रडलो की आमी काडटा आनी मोबायल दिता. ही जी गोश्ट आसा तिचेर थोडोसो सगळ्यांनी विचार करतो. भुरगो जर एखाद्या खेळान जर प्रगती करतलो, केवळ स्कूल लेवलचेर न्हय, विलेज लेवलचेर न्हय, तालुका लेवलचेर न्हय, डिस्ट्रिक्ट लेवलचेर न्हय, स्टेट लेवलचेर न्हय, नॅशनल एन त्याच्याय फुडें आसा, इंटरनॅशनल लेवलचेर जर भुरगो वयतलो जाल्यार ही शूड बी व्हेरी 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 एक्टीव. आनी तेच्या साठी आमचे जे ई शिक्षक आसात आमच्या स्टेजीचेर, आमच्या सरपंचा बरोबर स्वतः ज्यांनी मेडल मेळयलो तोय आसा, त्याची मम्मी आई आसा, आमचे प्रिंसिपल स्पेकर सर आसात, आणि आमचं पीई सर आहे. हे सगळे जर जातले जाल्यार एक टीम वर्क जाऊन आमच्या हायस्कूलचा सुद्धा जो सर आसा किराज मामल आसा, तुमचो जो मावळींकर आसा किंवा पीई सर दुसरा आमचो बसला तो आसा, ह्यांच्यानी अशा तरेचे जे आमकां हे मेळटा अभिमानाचे पट्टी मेळटा त्याच प्रकारचे प्रयत्न करचे. आणि आमच्या ह्या हायस्कुलाचे उच्च माध्यमिकचे कॉलेजचे जास्तीत जास्त भुरगे निदान स्टेट लेवलचे तरी फुडें येवचे असो प्रयत्न असतो. हांव देवा कडेन मागता ह्यांचे जे कुटुंब आसा कलशांकर कुटुंब त्याका क्षणात चमत्कार झाला, चमत्कार. काल परवा पर्यंत त्याका तुम्ही जवळ जातले फक्त आमचे मांद्रेकार किंवा आमचे मांद्रेकार म्हणजे ओळखातले, जास्तीत जास्त त्याच्या बरोबरचे भुरगे ओळखातले. पण तसे क्लिक झाल्यानंतर एका क्षणान तो संबंध देशभर त्याचे नाव झालं. त्याच्या फाटल्यान त्याची तपश्चर्या आसा, शिक्षकांची तपश्चर्या आसा, त्याच्या पालकांची तपश्चर्या आसा. आणि जाता जाता आणि एक विनंती आमच्या सरपंचां, सरपंच हे सुद्धा तसेच ऑलराऊंड आसा, ते नाटकान आसात, संगीतान आसात, खेळान आसात. आणि अलीकडे तुमचं स्टेटमेंट आहे ऐकला वाचलाय मी की पुढचे वर्ष हे दिस हेच्या पहिली ग्राउंड तयार असतो. स्टेटमेंट सरपंचान आता त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्लो, पण तांकां विनंती स्टेटमेंट करणं सोपें आसता, ग्राउंड जातलो जाल्यार त्यांच्या हातीन नसता. आमची जी लोकशाही आसा, लोकशाही ह्या लोकशाहीन कागदाचे किचकटी, कागदाचे कटकटी म्हणटा इतक्यो आसतात. इथे सगळ्यो काग कटकटी दूर झाल्या शिवाय एखादो प्रोजेक्ट सुरू सुद्धा जायना. आमचे हॉस्पिटल जे आसा पुण्यातले गेली जवळ जवळ 10 वर्षां झाली, अजून त्याचं उद्घाटन झालेले हे अशासाठी म्हणतात. कृपया आमच्या सरपंचान माझ्या बद्दल गैरसमज करतो नाही, ही विनंती त्यांना पहिली करतो. कारण ग्राउंड जर झालो व्यवस्थित जाल्यार अशा तरेचे आमचे गावांत जन्माक येल्ले भुरगे त्या ग्राउंडाच्या आधारान आपल्या खेळांनी नैपुण्य मिळवू शकता. आणि म्हणून तांकां विनंती करता की तुमच्या दिदी शिकला या ग्राउंडातून तुम्ही पाठपुरावो करतो, पाठपुरावो. कारण तुमचे सगळीकडे मुख्यमंत्र्या पर्यंत तुमचे कॉन्टॅक्ट असतात, पाठपुरावो करा. आणि जास्तीत जास्त कमी वेळात हो प्रकल्प पूर्ण करतो प्रयत्न करा. कारण योगायोगान त्यांनी आमकां सिल्वर मेडल मेळयला आणि आमच्या सगळ्यांची काळजा अशी फुडें येतात. काल पर्यंत जर एखाद्या भुरग्याचो चोर म्हणून जर फोटो येत पेपरान चोर म्हणून धरलो म्हणून आणि जर समजा मी पणजे गेलो आणि माझे मित्र म्हाका मेळांक येतात आणि माझ्या हातीन जरी पेपर आसला जाल्यार असो फाटी करतात. कित्याक फाटी करता? कारण फ्रेंड विचारतलो कोण ते ओळखतात तेका आणि म्हाका ते नाका आसता. कारण ते विचारले की माझी मान सकयल पडटा. परसू तो भुरगो माझे त्याचे काय देणे घेणे लागना, तो मांद्र्यान तो झाला खंयच्या त्या. पण त्याच जाग्यार हेचो जर फोटो येयलो असो हांव तेका ओळखा सुद्धा ना, पण तो मांद्र्याचो हांव मुद्दाम करून तो फोटो दाखयला आमचो फोटो. हो चमत्कार तुमच्या सुजलान घडोवन हाडला देवान त्याच्या कुटुंबात, त्याका जास्तीत जास्त बरे आरोग्य दिवचे. आणि त्याच्यो ह्यो काय स्पोर्टा विशयी ज्यो काय इच्छा आकांक्षा आसा त्यो परिपूर्ण करच्यो असो हो जेणटो त्यांनी सिल्वर मेडल असो लायला तो गोल्ड मेडल मेळचे. नॉट ओन्ली ऑन नॅशनल लेवल तर इंटरनॅशनल लेवलाचेर तो भुरगो पावतो अशें हांव आमची महालक्ष्मी देवीच्या प्रांगणांत आमी आसा.
भगवती सप्तेश्वर आसा सगळे ग्राम देवतेगा विनंती करता कल्पनेचे गाराणे घालता म्हटल्या असताना ते आमच्या सजला बरे आयुरारोग्य देईल आणि त्याचे जे मनोरथ असा कळाविषयी ते सगळे परिपूर्ण कर या कार्यक्रमांक आपल्या धावत्या शेतुरा सरपंच येल्यात आणि एक आमचे पत्रकार असा दाबोलकर ही बारीक सारीक खंडो ह्या साधारण पंचक्रोशी ह्या गावांनी केरी पासून केरी पाली हरमल मांगरे गोरजे आगारोडा चोपडे ह्या गावांनी लहान मोठे सुद्धा कार्यक्रम असले जाल्यार ते चांगली प्रसिद्धी त्याका देतात तर ते आमच्या नसतात त्यांना मी आयुर्वेदिक मिळचे आणि आमचे प्रिन्सिपल सर असा ई सर असा त्यांच्यानी सुद्धा ह्या सगळ्या गोष्टीचे विचार करतो आणि एकच भरगो नाही तर आमचे इन्स्टिट्यूशन म्हणा प्रत्येक स्तरा वयले स्कुलाचे एक पांच भुरगे हायर सेकंडरीचे एक पांच भुरगे कॉलेजचे एक पांच भुरगे या अशा सिल्वर मेडल म्हणा गोल्ड मेडल म्हणा ब्रॉन्झ मेडल म्हणा त्यांच्यानी मिळवचे आणि नाव ते करून घेतो संस्थेच्या वतीन आमच्या चेअरमॅनांचं स्वप्न असा चेअरमॅनान सुद्धा प्रत्येक वेळा आमच्या कॉलेजचे नाव जावपाक एक कारण जे झालं ते म्हणजे आमची कोर्ट केस नाल्यार कॉलेज ना जावचे कोर्ट केस जाल्या कारणान अख्ख्या गोंयान मान्य कॉलेज हे फेमस जाला सगळ्या स्टाफा कडे हांव मागता की तुम्ही अशा एका ग्रामीण भागातल्या कॉलेजचे सगळे कर्मचारी असतात स्टाफ असा की त्या कॉलेजचे सगळ्या लोकांचो डोळो असा आणि म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी प्रामाणिकपणान खेळी मिळेल एको पॅन युनायटेड वी स्टँड डिवायडेड इन ऑल अशा तरेन काम करचे आणि अशी जी जशी मॅडलां मेळटात त्या अशा गोष्टी तुमचं सुद्धा बारीक जायना काय आत्मा राखतो अशी विनंती करता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू विकास परिषद मांद्रे आयोजित म्हणटा तशें सप्तेश्वर इन्स्टिट्यूट फॉर हायर सेकेंडरी एंड वोकेशनल हांचे आनी आयज जो आमचो गांवांतलो एक भुरगो सुजल सत्यवान कलशावकर ताका जे सिल्वर मेडल 37th नॅशनल गेम्साक इन कॅटेगरी ऑफ स्क्वेअर मार्शल आर्ट्स तातूंत ताका जे प्राप्त जाला ताका लागून ताचो हायर सेकेंडरीच्या माध्यमांतल्यान गौरव संपन्न करच्या खातीर आयज जो एक कार्यक्रम हांगासर आयोजीत केल्लो आसा व्हडा प्रमाणान कार्यक्रम जशें प्रिंसिपल सिताराम आश्वेकरान सांगितलें की एक बरो कार्यक्रम हाच्या नंतर सगळे भुरगे इन्स्टिट्यूट स्टार्ट जाल्याच्या नंतर आफ्टर वेकेशन कंडक्ट करतले सगळ्यात पहिल्या स्तराचेर हांव संपूर्ण मांद्रे गांवाच्या वतीन संपूर्ण मांद्रे गांवातील सगळ्या नागरिकांच्या वतीन बी द सरपंच ऑफ विलेज पंचायत मांद्रे हांव सुजल सत्यवान कलशावकर हाचे हार्दीक अभिनंदन करता तेंचे कुटुंबीय तेंची मातोश्री हांगासर उपस्थित आसा तिका सगळ्यात पयली नमस्कार करता कित्याक त्यांनी एक भुरग्याक बऱ्या प्रकारचे संस्कार तेचेर करून आयज भुरग्यांक मांद्रे गांवाचे नाव संपूर्ण देश पातळीचेर प्रस्थापीत केल्या हो मांद्रे गांवाक सदैव अभिमान आसतलो मांद्रे गांवा ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित व्यासपीठाचेर आसा संस्थेचे सचीव आदरणीय श्रीयुत भाई नायक प्रिंसिपल सिताराम आश्वेकर सर पी टीचर आमचे मित्र श्याम पार्सेकर सुजल कलशावकर हांची मातोश्री आणि स्वतः आमचे डायनामीक यूथ आयकॉन म्हणतात तसे आमच्या गावचे मास्टर सुजल सत्यवान कलशावकर उपस्थित पत्रकार भाव आणि सगळे तुम्ही स्टाफ विकास परिषद मांद्रेचे आयज भाई नायकान सांगले की सरपंच काम बरे करता पंचायत काम बरे करता गेल्या वर्षभरात हांवें बऱ्याच प्रकारचो अनुभव घेतला की ह्याच्या पहिली आम्ही इलेक्टोरल पॉलिटिक्सान नसले पण इलेक्टोरल पॉलिटिक्सान येल्याच्या नंतर प्रचंड प्रमाणात अनुभव घेतला हांवें स्वतः प्रत्येक वेळाचेर सांगला गांवांतलो खंयचोच भुरगो ते मागीर बॉय आसूं बॉयज आसूं किंवा गर्ल्स आसूं जर बऱ्या प्रकारची जर कामगिरी केली जाल्यार मांद्रे पंचायत ही सदोदीत त्या भुरग्या बरोबर आसतली आणि मांद्रे पंचायत ही सदोदीत गांवातल्या नागरिकां बरोबर आसतली गांवाच्या हिता खातीर आसतली आयज त्या ल्हानशा कार्यक्रमाच्या माध्यमातल्यान हांव सांगू इच्छिता की हाच्या पयली हांवें स्वता सरपंच म्हणून गांवचो आमचो गांवांतलो एक भुरगो म्हणटा तसो गोवेकरांक गेलो की सिद्धांत उदय गोवेकर हो ऋषिकेश हांगासर एम्स कॉलेजीन ताका
मेडिकल सायन्सीक एडमिशन प्राप्त जाला म्हणून तेका आमी एक रिवॉर्ड म्हणून शाबासकी म्हणून आमी तेका 50,000 कॅश अवॉर्ड दिसले जाय. आयज ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक इच्छिता सेम स्तराचे 19 डिसेंबराक जे ह्या वर्सा फंक्शन जातले त्या फंक्शनाक बींग द सरपंच ऑफ माजरेम विलेज पंचायत ऑन बिहाफ ऑफ विलेज एंटायर विलेज पंचायत आमी बाब सुजल सत्यवान पलशावकराक सेम रिवॉर्ड दितले 50,000 कॅश अवॉर्ड सेलिब्रेट करता. हे म्हणजे तुमकां उत्तर 19 डिसेंबराक जो आमचो कार्यक्रम जाता ग्रामदैवत भगवती सप्तेश्वर देवीच्या प्रांगणांत थंयसर आमी तेका फेलिसिटेट करतले इन प्रेजन्स ऑफ हीज फॅमिली म्हणटात. तशेंच तुमी सगळे जाण त्या कार्यक्रमाक इन्स्टिट्युटाचो आमकां एक अभिमान आसपाक जाय त्या भुरग्या खातीर म्हणून तुमी सगळे जाण त्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावपाचे ही तुमकां हांव ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान विनंती करता. आनी जशें भाईन सांगले की ग्रावंडाच्या बाबतीत हांव इतले दीस उलय नासलो पण आयज प्रत्येक वेळ विशय येता मांद्रे गांव म्हणटात तसो जवळ जवळ डेन्सली पॉप्युलेटेड गांव एंटायर तालुक्यात एंटायर गोंयात जर म्हटले जाल्यार खंय तरी एक 5 पंचायत जी आसा तातूंतली सगळ्यात व्हडली पंचायत अप्रॉक्सिमेटली 30,000 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी म्हणजे गर्भ श्रीमंत सुद्धा जरी पंचायतीक ह्या जर नाव लौकीक दिले जाल्यार म्हणजे कमी जावचे ना अशा प्रकारची पंचायत म्हणून नाव लौकीक आसा. आणि त्या पंचायतीचो सरपंच म्हणून काम करताना म्हाका एक अभिमान आसा. ह्याच्या पयली कितें जालें त्या पॉलिटिक्सान म्हाका वचपाचे ना पण स्पोर्ट्साच्या बाबतीन जशे भाई म्हणजे गेली कितलीशीच वर्सां शिक्षण क्षेत्रान कार्य केला अध्यात्मीक क्षेत्रान कार्य करता आणि त्यांच्या सारख्या बुजुर्गांनी अशा प्रकारचे स्टेटमेंट काढले त्याका लागून आयज हांव सांगता की हांवें प्रचंड प्रमाणाचे पॉलिटिक्स अनुभवला. हांव सरळ उलोवपी मनीस म्हाका फाटल्यान कोणाचेर टिका वगैरे करपाची ना टिका करपाक जायना स्ट्रेट फॉरवर्ड म्हणून स्पोर्ट्साच्या बाबतीत हांव आयज उतर दिता की आमी जायत्या पॉलिटिशियनां कडल्यान अश्युरन्स आमकां दीत आसात की आयज ग्रावंड करतले फाल्यां ग्रावंड करतले म्हणटा. कित्याक व्हडलो ग्रावंड घातलो तो आमकां ग्रावंड म्हणजे फुटबॉल प्लस क्रिकेट अशा प्रकारचो आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक खेळच्या खातीर ग्रावंड करपाक जाय. कशें जाता की ग्रावंड खंयचे तरी डिपार्टमेंट करता आयज मोरजेच्या ग्रावंडाची परिस्थिती आयज मोरजे पंचायतीच्या कंट्रोलान तो ग्रावंड ना तो डिपार्टमेंटाच्या कंट्रोलान आसा एसएचईच्या कंट्रोलान आसा. पण हांवें हेचेर संपूर्ण विचार केला. हांव जायत्या राजकारण्याची वाटाय हांवें पळयले की आयज हेल्प करतले फाल्यां हेल्प करतले जायते मंत्री हेच्या पयलीं येवन गेले. पण हांवें आतां संपूर्ण म्हणटा तसो विचार केल्लो आसा हांव म्हज्या पंचायत मंडळाक विश्वासान घेवन हांव एक कमिटमेंट तुमकां विशय आयलो म्हणून सांगता की 19 डिसेंबर जेन्ना आमचे गोंय लिबरेट जाले ह्या पवित्र दिसा त्या ग्रावंडाचेर जर आमकां आर्थीक मदत सरकार स्तराचेर मेळूंक ना जाल्यार मांद्रे पंचायत ती तरतूद करून ह्या ग्रावंडाचे फावंडेशन घालच्या खातीर आमी 19 डिसेंबर हो दीस निवडटले आनी आमी कार्याक शुभारंभ करतले. आमी कोणाक आमी अपील करतले आमी जायते जे बिजनसमॅन्स आसात सी एस आर फंड दितात आमी सगळ्यांक ऑन बिहाफ ऑफ विलेज पंचायत मांद्रे आमी स्वता अपील करतले. आमी स्वता तेंच्या कडेन वयतले आनी गांवाच्या हिता खातीर गांवांतल्या युवा वर्गाच्या हिता खातीर हो ग्रावंड जावपाक